सगळ्यांक नमस्कार. आज आम्ही अक्षय कथाचे दोन्हीचे एपिसोड पळया. हांव लास्ट एपिसोडांतू रामान सुबाहू मारीच्या राक्षसांक कशी संहार केलेले म्हण सांगितलं आसा. तशींची आम्ही निमगील क्वेश्चनाक आन्सर कसा मेळ्ळारी ताटका म्हणून सुमार जणांना करेक्ट आन्सर्स दिलेला आसा. तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन करता आसा. तशींची आम्ही आजी ताजे मागीर कसं जाता म्हण पळया. अशी राम आणि लक्ष्मण यज्ञाक खंयचे नमुनेचे विज्ञान अशी परिपूर्ण जावं तशी सहकार करतात. ताजे मागीर राम लक्ष्मण आणि विश्वामित्र हांणी सकड एक ऋषी मुनीले आश्रमाक वतात. थंय तुकून तांकां एक विशय कळटा. कसन म्हळ्यार मिथिला म्हणजे एक पट्टण, ते एक सान गांव म्हणजे थंय एक जनक महाराज तागेल राज्यभार करता आसता. ताका एक धूव सीता माते ती कशी मेळ्ळाली म्हळ्यार ताका भोईंत मेळचे चेडू. ते सीता माते मस्त रूपवती गुणवती जावन आसता. तिका ಹೊರಡಿಗೆ करचे खातीर तो एक सीता स्वयंवर म्हळ्यार तागेले एक आसूच तसले शिवधनुस्सु. ते शिवधनुस्सु म्हळ्यार साधारण न्हय, ते उखळुकूची 5000 जन जावंक जाता. तितले जड आसूचे शिवधनुस्सु सामान्य पराक्रमीक हांव सीताक दिवन ಹೊರಡಿಗೆ करता म्हूण तो डंगूर मारता. हे आयकून सुमार देशातून राजकुमार पुरा येतात. तेदना सेम टायमांत विश्वामित्र राम लक्ष्मणांक रे ते धनुस्सु एक पंत पळोवं म्हूण आपण व्हरता मिथिलाक. थंय वता आसतना थंय एक गौतम ऋषीले आश्रमाक आपण व्हरता. गौतम मुनी तो एक आश्रमांत आसचे. तागेल बायल अहल्ये म्हूण भारी छंद ती पळोवचेक. एक पंत सुरलोकाचे अधिपती जावन आशिल्ले देवेंद्राक तिगेलो वयर मोह जाता. तो कसो करता म्हळ्यार गौतम ऋषी मणके वेश घालून येवन अहल्ये लोट्टो उलोवचेक सुरू करता. तेदना बद गौतम महर्षी येता. ताका कळटा हें सकड दुष्कृत्य आनी तो इंद्राक शाप घालता. तशींची अहल्येक तिणें तिगेल्या बामणाक वंचन केले खातीर तिका निराहार जावन तूं एक फातर जावन पळोवनस का म्हूण शाप घालता. आनी ते शाप विमोचन जावंक जाल्यार रामान येवन फातर केदन आपडतकी तेन्ना तुगेले शाप विमोचन जाता म्हूण सांगून तो हिमालया पर्वताक तपस्साक वता. हे काणी विश्वामित्र महर्षी रामाक सांगता. रामाक हें आयकून बेजार जाता. तेदना रामा कसं करता म्हळ्यार तो रामचंद्र त्या अहल्येक म्हळ्यार फातर जावन नाशिल्ले तसले अहल्येक वचून तागेले पादस्पर्श करता. थंय तुकून एक अहल्येले निज रूप भायर येता आनी ती रामाक सत्कार करून त्यांनी शापमुळे मुक्त जाता. तशींची तांणी राम लक्ष्मण आनी विश्वामित्र मिथिलेक वतात. तुमकां मात सांगला न्हय मिथिलेंतू जनक महाराज सीताक स्वयंवर दवरन आसता. तशींची हे दोग जनक वरे तो विश्वामित्र महर्षी तांकां आपण व्हरता. थंय कोण ते उखळटा की शिवधनुस्सु तांकां होडीक कोण दिवचें म्हणून सांगून आसता ते. तशें देखून सुमार देशातून मस्त राजकुमार तांणी येवन आसतात. कोण कोण ट्राय केले बरें कोणाकय तें एक शिवधनुस्सु म्हणजे उखळूंक जायना. कसलें म्हळ्यार तितलें जड आसता तें. तेदना विश्वामित्र महर्षी रामचंद्राक वच्चा रामचंद्रा तूं वरे ते शिवधनुस्सु एक पंत उखळूंक प्रयत्न करी म्हूण सांगता. तेन्ना रामा गुरूक मनांत वंदन करून ते शिवधनुस्सुले वचून आराम जावन कसले तोंदरे नाशी उखळटा. तेन्नाच थंय आशिल्ले सभांत आशिल्ले पुरा जनाक एक नमुनो भंय दिसता. इतलो हो जड आसूचे शिवधनुस्सु कितले आरामार एक हातान उखळ्ळा हो साधारण मनुष्य न्हय हो म्हूण सांगता ते. आनी पुरा जाणां खूश जाता. जनक महाराजाक मस्त खूश जाता. हो असाधारण मनुष्य न्हय हो भारी पराक्रमी हाका हांव सीताक ಹೊರಡಿಗೆ कोण दिवका म्हणून तो खुशी जावन तो ಕೂಡಲೇ तागेले मंत्र्यांक पुरा अयोध्येक पेटयता आनी सांगता राम लक्ष्मणान आनी विश्वामित्र महर्षीन केले तसले यज्ञ निर्विघ्न जावन जाला. आनी तांणी हांगा शिवधनुस्सु कोणीय उखळूं जायनाशिल्ले तसले शिवधनुस्सु उखळून ताणें म्हगेले सीतेक ಹೊರಡಿಗೆ जावचेक अर्ह जावन आसा. तशें देखून तुमी ಕೂಡಲೇ मिथिलाक येवन हे मुखारची विवाह समारंभ करून दिवका म्हणून मागून घेता असं म्हूण सांगून पेटयता. तेदना
तें आयकून थंय आसूच्या दशरथ महाराजाक भारी खुश जाता. कूडले तो हे रघुवंशाचे जनक महाराजा लोट संबंध मेळटा आसूचे मेगेल पुण्य म्हण लेखून कूडले तो येता. तशींची ಊರ್ಮಿಳಕ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಲೊಟ್ಟು ಕುಶಧ್ವಜಲೆ ಚರಡೂನ್ ಜಲಾಲ್ ತಸಲೆ ಮಾಂಡವಿ आणि श्रुतकीर्तिक भरत शत्रुघ्न लೊಟ್ಟು ಹೊರಡಿಕೊಂದಿಚಕ ನಿರ್ಧಾರ करता. एक शुभ मुहूर्तांतू हे चर्री चरडू अंकुरे ಹೊರಡಿक जाता. रामाक सीते, लक्ष्मणाक ಊರ್ಮಿಳೆ, ಕುಶಧ್ವಜಲೆ ಚರಡೂನ್ ಜಲಾಲ್ मांडवी आणि श्रुतकीर्तिक भरत शत्रुघ्नाक ಹೊರಡಿಕೊಂದಿतते. हे सक्कड कार्यक्रम जावन दशरथ महाराज तागेल 4 चरडू आणि सुन्ने लोटू येत असताना कसन जाता म्हळ्यार जोर एक भयंकर बिरुगाळी येता. ते बिरुगाळी येवन येताना तांकां कसन करचें म्हूण कळना. खंडापटे धूळ येता कडे कಡೆ पुरा कಡೆ काळोख. असल समयांत एक महापुरुष तांकां दिसता. ते महापुरुष तेजस्वी म्हणके दिसता असल्या बरें तागेल तोंडांत मस्त रोश आसता. एकडे म्हूण खूप आशिल्लें म्हणके तोंड. तागेल माथ्यांत एक जटे आणि हातांत एक कोडली आणि अनेक हातांत धनुस्సు आसता. ताका पळोवन दशरथ महाराजाक भंय दिसता. कसं करचें म्हूण कळना. तेन्ना तो कोण हो म्हूण लेखतना ताका कळटा हो भू प्रदक्षिणे केलेलो तसला आणि क्षत्रियांक पूर्ण निर्मूलने केलेलो महा व्यक्ती परशुरामा म्हूण. तेन्ना वशिष्ठ महर्षी परशुरामाक अर्घ्य पुरा दिवन आयकून उलोवन उपचार करता. परशुराम सीधा श्रीरामाला घेवन हे रामा तूं शिवधनस्सु उक्ಕೊಳ್ಳ म्हूण आयकलां. घे मेगेल हें वैष्णव धनस्सु उक्ಕೊಳ್ಳ नके पळया म्हूण सांगता. तो खंडापटेक नमून अहंकार उद्वेगान उलोवन अशें पळोवन दशरथा तागेल्याक धांवन येवन परशुरामा शांत जा, मेगेल चरडवान कसनय चुकी करनी, तांकां अभय आसता ती, रामाच्या आमकां आदार ताका कसनय कर नाका म्हूण सांगता. जाल्यार तो आयकना. फस्ट तो मेगेल वैष्णव धनस्सु उक्ಕೊಳ್ಳ मागीर तो मेगेले उदक येवं म्हूण सांगता. श्रीरामाक परशुरामाले हें वर्तन पळोवन भारी कोप येता. जाल्यारीची लागीं तागेल आन आशिल्ली देखून तो तें कोप दाखोवंक घेना आनी येवंक घेवन सांगता भार्गव रामा हांव क्षत्रीय वंशाचो. तशें म्हणून हांव कांय तुगेल खंयचे एक शौर्य परिक्षेक हांव भितरलो न्हय. खंडीत जावन हांव हें उक्कळटा म्हूण सांगता. ताणें हात अशी घेतनाची कूडले ते वैष्णव धनुस्सूच्यान रामाला हाताक पावता आनी ते रामा कूडले उक्कोळून ताजेर एक बाण सोडता आनी सांगता परशुरामाक भार्गव रामा तूं एकलो ब्राह्मण, तुगेल वैरी हांव बाण सोडचें समन्हय. तूं एक महातपस्वी. आतां सांग हें बाण सोडून हांव तुगेल पाद तेंच कट्ट करूं की जावं तूं इतले तपस्सान तूं घेतिल्लें तसलें पुण्य लोक ते हांव छेद करो म्हूण निमगेता. तुमचे खंयचे जावका म्हूण सांग म्हूण सांगता. तेन्ना हें पळोवन परशुरामाक आयकून म्हणून हें जाता आश्चर्य जाता. ताका कसन उलोवचें म्हूण कळना. हो सामान्य न्हय, हो महाविष्णूचे पुरो म्हूण सांगून लेखून परशुरामा रामाक नमस्कार करता आनी तागेले गर्व भंग जाता. तेदना दशरथ महाराजाक ಸ್ವಲ್ಪ निश्चिंत जाता. तशें तांणी तांगेल प्रयाण मुखार सेताचें आनी अयोध्या नगरा पावता ती. हे 4 जन आनी हे सुन्यांक पुरो पळोवचेक सक्कड जन मस्त राखता आसता ती अयोध्यांत. मागीर दशरथ महाराज सक्कडांक सत्कार करता. पुरा जना खुशी जावं तितले दान धर्म करता आनी श्रीराम आयला वापस म्हूण सांगून सक्कडांक भारी खुशी. मागीर श्रीरामाक शस्त्र अस्त्राचे विद्ये गोत आशिल्ले, सकल वेदांग सक्कड गोत आशिल्ले आनी गरीब जनाक तो मस्त सहाय करता आशिल्लो, व्हड्डांक गौरव दिता आशिल्लो, विनय आशिल्ले आनी ताका अगाध स्मरणशक्ती, संगीत, नाटक, साहित्य, काव्य सक्कड एक नमुनो कले ताका गोत आशिल्ले. पुरा हांतू नैपुण्यते आशिल्लो तसलो तो श्रीरामा पळयलेरी पुरा जनाक भारी खुशी. हांगाक हें बालकांड मुक्ताय जाता. हांव मेगेले मुखारचे विडियोंतू अयोध्या कांडा बगे तुमकां सांगता. तुमकां हें काणी लायक जाला म्हूण लेखता. तुमकां हें काणी लायक जाला जाल्यार एक लायक बटन दियाची. तशींच तुमगेले कसले अभिप्राय आसले कमेंट सेक्शनांत घालाची. हां, आयचे विडियोचे क्वेश्चन कसन म्हळ्यार परशुरामा लागीं आशिल्ले धनुस्सूचे नांव कसने म्हूण.
तुमकां उत्तर वत असल्यार कमेंट सेक्शनांत घालाची आणि की तुम्ही पत्तोळी माय यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करनी जाल्यार रे आतां वचून सबस्क्राईब करा ती तुमकां हांव घालचे व्हिडिओचे नोटिफिकेशन येताना म्हणटाले रे थंयच लागी आसूचे नोटिफिकेशना लागी बेल आयकॉन आसा तें क्लिक केल्यार रे तुमकां हांव घालचे तसले पुरा व्हिडिओचे नोटिफिकेशन येता जायत हांव आनी नेक्स्ट व्हिडिओंत मेळटा धन्यवाद.